अस्तंत झोनल कावन्सिल आनी बजेटा विशीं मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची मंत्रालयांत उचेली बसका. बसकेत एमर्जन्सी यंत्रणा, अर्बन मास्टर प्लॅनिंग, साधन सुविधा, बजेटाचेर चर्चा. स्थलांतरीत वाडटा मूळ गोंयकारांचेर रोजगाराक अन्याय जावचो न्ही म्हूण कोंकणी सक्ती, मराठीचेर आडनदर ना, मुख्यमंत्र्याची मराठी संमेलनवाल्यांक जाप. मंगळारा लायटीच्या खात्यान परत सुरू केल्ली कापाकापी. कितलेशेच कडेन इंटरनेट डावन. ई म्हणटा सगळ्यो कापतले. केबलवाले, इंटरनेट प्रोवायडर म्हणटा मातसो थार धरात. कारवाये उपरांत ई काशीनाथ शेटयेची नोडल ऑफिसर म्हण जबाबदारी काडली. सुप्रिटेंडंट इंजिनियर शैलेश नायक, राजीव सामंता कडेन जबाबदारी. मांद्र्या फर्नांडिसाच्या मरणाक जबाबदार आरोपी दीपन बत्राक व्हीआयपी ट्रिटमेंट, पुलीस कस्टडी ना, थळाव्यांक दुबाव. फुर्योज जमावाचो पुलिसांक घेराव. उजगांवात सिद्धनगरात 40 फामिलींची 25 वर्सां पिवपाच्या उदकाक वणवण. फिल्टर्ड उदक मेळना. कागाळ केल्यार पिडापीड, उदका पुरवण बंद करतात. पर्वरे फ्लायओव्हराच्या वाटेवेल्या वडाक ट्रान्सलोकेट करूंक हायकोर्टाचो बावटो. ट्रान्सलोकेशना वेळार सगळी जतनाय घेवपाचें सरकाराचें उतर. लोकांनी केल्लो विरोध. येरादारी खात्यान 20 फेब्रुवाराक रेंट कॅबांक काडिल्ली नोटीस 8 दिसां भितर फाटीं घेवची. खंयूय गाडयो भाड्याक दवरूंक मेकळीक. नोटीस खंय बेकायदेशीर. आदलो काँग्रेस खासदार सज्जन कुमाराक जल्मठेप. 1984च्या सीख विरोधी नरसंहारात दोशी. आनीक एके केशींतूय सज्जन भोगता जल्मठेप. सीएजी रिपोर्टावेल्यान दिल्ली राजकारण तापले. आतिशी म्हणटा आदल्या धोरणाक लागून भ्रश्टाचार. बीजेपी म्हणटा सीएजी रिपोर्टांतल्यान आपाचो गैरकारभार एक्सपोज.